पैंट किया दे एकाच धपक्यान मी देव बरें करूं म्हणटा जेडपी माय मिरशेना वाज हेणे आमकां रस्तो करून दित म्हळ्यार सामको पाड जाल्लो आसलेलो सो लोकांक जायते त्रास जाताले गाडयो मोटरां वचपाक ती रस्त्यार पडटाले सारकी हाडून सदां म्हाका ती विचारताली तुमकां दिता करून दिता म्हाका मॅडमीन सांगला म्हूण सांगिल्लें आनी दिता पास जाला म्हणून सगळ्यांक तुमकां सगळे मॅडमीन तुका देव बरें करूं म्हणटा रोड इनॉग्रेशन करपाक घेतला आणि आयज आमी केळशी वेलवाडो ह्या गांवांत आसा आणि आयज हांवें झेडपी फंडांतल्यान हो रोड घेतला तेजो एस्टिमेट 6 lakhs आसा हो रोड तुमकां पळोवपाक मेळटलो रोड सारको काबार जाल्लो आसा एकदां तो केल्लो सामको न्यू कसो दिसता हाफ न्यू आनी हाफ हें आहा तो आनी इतली रोड आमचे सारके वर्स जाल्ले आहाय जायते रोड आनीकूय आसा म्हाका 1 by 1 करून हे सगळे रोड आहा ते घेवन कंप्लीट करपाक जाय आणि हांव सगळ्यांक हांगा हाजीर आसलेल्यांकूय सांगूंक सोदतां की तुमची आनी कसलीय कामां आसा जाल्यार म्हाका सांगची हांव आतां केळशी वाड्यान आसा आनी केळशी हांवें जायती कामां केल्लीं आहा आनीकूय म्हजी कामां उरल्यां करपाची आनी हांव कोतलें आनी मेन म्हणल्यार हांव चडशें सरपंचाक आनी आमचे हांकां पंचाक सगळ्यांक थँक्यू म्हणूंक सोदता कित्याक ती म्हाका जशी मी वर्क हाडून दिता जशें म्हाका जाय तें म्हाका हें करून दिता फॉलोअप करता म्हणून आयज हांव ही कामां इजी करूंक पावता तेंचो समज सहकार ना जाल्यार हांव ही कामां करूंक पावना तेच भशेन हांव आनीकूय कोणाची कामां आसा जाल्यार तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सांगूंक सोदतां तुमकां रिपोर्टरांतल्यान सांगूंक सोदता की दियात म्हाका हाडून NOC दिया आनी कितें काम आहा जाल्यार म्हाका सांगा कित्याक जितली कामां करता तितली आमची गांवांनूय सगळें सुदारप जातलें बरें हें जातलें डेव्हलपमेंट बरें कामां जातलीं आनी हांव सगळ्यांक हांगा हाजीर आसलेल्यांकूय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा अशेंच म्हजे बराबर रावची आनी सदां सांगातान आमी बरे भशेन काम करूया आमी सगळे खुशाल आसात जायती आमची केलोसी विलेजीची जावं पंचायत लेवलाची बाय ZPचेर MLA फंडाचेर वा पंचायत लेवलाचेर आमची कामां जायती जाल्लीं आसात आनी सुदारपूय जाल्लें आसा हाचे पयलीं आमच्या गांवांत जायती 10 वर्सां जालीं सुदारपूय जावंक ना पूण आतां आमचें इल्लें इल्लें सुदारप जात वयता आतां आमी वॉर्ड नंबर 5 जो केलोसी विलेजीच्या आसात हो एक रोड गेल्लो आसा ZP लेवलाचेर ते आमकां सदांच हेल्प करता हो आतां सारको राफ रोड जावन आसा आतां तो सारको बरो जातलो आनी लोकांक सुरक्षीत वचपाक मेळटलें हांव समजतां आमकां बाय मिरसेन वाज तसोच आमचो MLA सदांच आमकां तेंको दीत आसा आनी हाजे फुडें तो तेंको दितलो आनी आमी ताजे बरोबर आसतले सगळ्यांक तुमकां हाजीर जाल्ल्यांक देव बरें करूं रोड बांदपाक परमिशन दिलें आनी आमचें सगळें बरे भाशेन जालें तुमकांय सगळे पंचायती मनशां थँक्यू At ward number 5 in Velvado, I would first of all like to thank Ms. Mirsiana Vaz for helping us construct this road. This is not only the first road, this is the second road which has taken up. As you can see, the road is messed up, but because of her, this road was possible. And I would request ma'am to support us like she's supporting us this coming years. Thank you. आणि कोण कोण गांवचं तुमगे